Bapa Ciani, Puta Ciani, Povidrat Mian Cien Navi. Amen. Sărbespor, Tum Cei Soveasu. Tum Cei Soveasu. Mă gășa, Prini Bapanu. Prachit Kada Na Miasa, Ani Ai Zavana Sa. Prachit Kada Cua Poilo Sucrar. Sucrar Ak, Jezu Cea Kostan Cua Sucras Kuron. Kirit Bashen, Ami Upas Kurtau. Ani Deva Ci Kakut, Am Kans Ami Magun Ketau. Amco upas devak manta to tebashin ami korunk. Ani to devak manunk. Yamisan, tyas devachi kurpa ani bod amka magun gheuya. Sogle amcha patkanchi dukturan mudeya. Av patki ishwar padvedana deva. Ani tukha papa hulena. Masagarya chara santa. Mananchito tadana chara. Vaita darun varaisadun. Ave saiti patka kelat amasa prad amasa prad amasa poda prad epasa pai ko sada chakwar mare sagla de duta ani bhakta ani tumka paapne na moshe katram cha sarvas prad balake vinati karat mon pratan magta sarpad veda devam che ka kut karo amche pat kham bhuksu nam ka sasna cha jibita prabhu amen Amisa Betin, Rock Pereira, Achotmea Pasot, Vincent Thomas Rego, Achotmea Pasot, Ami Maktao, Tosos Amsobao, Lester Fernandez, Aplovat Disumrumta, Tachai Dene Pasot, Devachup Karatoya, Sugli Amcho Gursu, Amcho Uskeguti, Ogepanan, Bapa Kubaria. Kaklut Sara, Bapa, Prachita Chivat, Amin dorlea, teț vaten, doien tu am cansoloi, te pori am ci curici donvon, corea pracita ceamonan, ani carzace bocten, ami acar și cor. Iami makta am cea somia tu cea puta, Jesu Krista urmi, to corodio, tu cea ani povitrat mea cea ecpanan ceata, ani razvort soloita, sasnan cea sasnan. Amen. Isaias, Pravadecha, Pustoka Velen Vachok, Sorvespor, Oshemunta, Tamonastana, Bob Mar, Tuturie Sarko, Tuzotalo, Aikondi, Mojeporjek, Aplegunyao, Koloi, Japuakbaja Goranyang, Aplimpatka, Olkundi, Apun Sodans, Kaide Cholpi, Andevachi, Sumurt Samarpi, Porza zalea pori, disandis moja patlian yetat. Moji tsal olkung sotat. Moje lagi nitiche kaide maktat. Deu lagi ailolo polong otrektat. Oshe muntat. Tu amcho upas poloncho nai zalear. Kityak mun ami upas korcho. Tu porva kori nai zalear.
कित्याक म्हूण आमी उणें पोवण भोगचें? पळोयात, तुमी उपास कोत्तात तेन्ना तुमचीच खोशी तुमी पाळटात आनी सगळ्या तुमच्या रिणकारांक तुमी पिडापीड दितात. उपास कोत्तात तेच बरोबर तुमी जोगणी आनी ओजोत कोत्तात आनी दोया नासतना दुर्बळांचेर तुमी मुठी मारतात. आयज पर्यंत तुमी केला तसलो उपास करून तुमच्या प्रार्थनांचो ताळो कदींच वयर सोर्गार पावचो ना. मनशांक दिसभर दूख दिवन माने भाशेन तोकली बागोवन गोणाचेर आनी गोबराचेर आड पडोवन असलो उपास म्हाका आवडटा जायत. असल्याक तुमी उपास आनी सर्वेस्पराक मानता तसलो दीस म्हणटात. सर्वेस्परा देवाचें उतर आयकात. म्हाका आवडटा तो उपास वेगळोच. अनितीचो सांकली मोडात आनी सोसूं नजो तो भार पेल्या वेलो काडून उडोयात. दुमाळो सोंसतल्यांक मेकली करून सोडात आनी तांच्या खांद्यावेलो जूं मोडात. बुकेल्यांक तुमचो उंडो वांटून दियात आनी गोरदार नासलोल्यांक बिराड दियात. विंगल्या मनशांक पांगरूंक दियात आनी तुमच्याच मासा रोगताच्यांक सांडूं नाकात. तेन्ना फांत्या परी तुमचो उजवाड परजळटलो आनी तुमचे गाय रोखडेच पेकतले. तुमच्या फुड्यांत तुमचें प्रमाणीकपण वेतलें आनी तुमच्या फाटल्यान सर्वेस्पराची मोहिमा. तुमी उलो मारतल्यात आनी सर्वेस्पर तुमकां जाप दितलो. तुमी ताका आपयतल्यात आनी तो म्हणटलो, हांव तुमचेशी हांगाच आसा. देवाचें उतर हें. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. हे परी खालत्या जाल्ल्या काळजाक केन्नाच तूं पाठ करचो न्हय. आनी एकदां म्हणुया, खालत्या जाल्ल्या काळजाक केन्नाच तूं पाठ करचो न्हय. काकूत सरा देवा, काकूत करून दाखय. बोकोनवाल्या देवा, गुन्यांव पुसून उडय. पातकाचें खत धुवन म्हाका नितोल तूं कर. रेबांतलो काड म्हाका निर्मोल करून दवर. जबाब खालत्या जाल्ल्या काळजाक केन्नाच तूं पाठ करचो न्हय. निर्मोल कालीज रचून गाल तूं हड्ड्यांत म्हज्या. तीर मन घडून देवा परतून तूं दी म्हाका. तुजे कोडचो म्हाका तूं भायर घालूं नाका. तुजो पवित्रत्मो सायबा काडूं नाका. जबाब खालत्या जाल्ल्या काळजाक केन्नाच तूं पाठ करचो न्हय. तुजे सोडवणीचो म्हाका संतोश भोगूं. उदार मनान म्हाका तूं तीर करून सांबाळ. पापयांक तुज्यो वाटो शिकयतलो देवा. तुजे सोरशीं पातकी परतून येतले सायबा. जबाब खालत्या जाल्ल्या काळजाक केन्नाच तूं पाठ करचो न्हय. उद्वार तुमी जियेतल्यात जाल्यार बरें सोदतात आनी वायट सोडात आनी सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसतलो. सर्वेस्पोर तुमचे सवें आसूं. तुमचे सवें आसूं. म्हादेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान. जुवाचे शीश जेजू सरशीं आयले आनी ताणें म्हणलें, आमी आनी फारिजे उपास करतात पूण तुजे शीश उपास करिनात ते कशे? आनी जेजून तांकां सांगलें, आपणा बरोबर न्हवरो आसो सोर. न्हवऱ्याचे पावणे दुकांत आसूंक जाता जायत पूण न्हवऱ्याक तांचे सरशिल्लो काडून व्हरचो वेळ पावतलो आनी तेन्ना ते उपास करतले. जेजू क्रिस्ताचें शुभवर्तमान. हें
फाटल्या दिसांनी एक बाब म्हाका मेळ्ळो आनी म्हणूंक लागलो, लँटन सिजन इज द बेस्ट टायम टू लूज वेट. पराजिताचो काळ बेस्ट सोयोग वेट उणो करपाक. उपास वेट उणो करूंक करिना, आनी तूं तर उपास करता तुजो वेट उणो करूंक जाल्यार तो देवाक मानवाना. आयज क्रीत भाशेन हें पयलें वाचप आमकां सांगता, आमी उपास करता तो देवाक मानोंक गरज, इट शूड प्लीज गॉड. आनी हाचेरूच नियाळ करून पाप साहेब वॉट्सॅपाचेर एक बरी मॅसेज घालता. फॉगेट गिवींग अप द बूज ऑर चॉकलेट्स दीस लँट अनलेस इट हेल्प्स समवन मोर दॅन युअर सेल्फ, इट्स पॉइंटलेस. नो ॲक्ट ऑफ वर्च्यू कॅन बी ग्रेट इफ इट इज नॉट फॉलोड बाय ॲडवांटेज फॉर अदर्स. सो नो मॅटर हाव मच टायम यू स्पेंड फास्टिंग, नो मॅटर हाव मच यू स्लीप ऑन अ हार्ड फ्लो अँड ईट ॲशीज अँड साय कंटिन्युअली, इफ यू डू नो गूड टू अदर्स यू डू नथींग ग्रेट. पाप साहेब म्हणटा, तुजो उपास तर दुसऱ्याक फायद्याचो जायना जाल्यार तो कित्याकूच उपकारना, आनी तूं कितलोय उपास कर तो देवाक मानवना. क्रीत भाशेन मोगाच्या भयणी बाबानो एके भाशेन आमकां उस्कायता आनी उगडास करता की उपास करता तो म्हज्याच फायद्याक न्हय, पूण म्हाज्या उपासा वरवीं दुसऱ्या सवे म्हजो स्वभाव आनी म्हजी वागणूक वेगळी जावची गरज. तेन्नाच की म्हजो आनी तुजो उपास देवाक मानवतलो. आयज खऱ्या मनान आनी खऱ्या इंतेसावान आमी हो आयज उपास करूंक, आनी म्हजो आनी उपास तुजो उपास देवाक मानता तसलो जावंक ह्या मिसान आमकां दरेकल्याक कृपानी बोड मागून घेवया. शबाबणे तय म्हज्या आनी तुमचें बलिदान सर्पदवेदार देव बापाक मानतात असलें जाल्यार पुरो म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मानाक आनी मयमे आमच्या अनाके पवसभेच्या आदावाक सर्वेस पर मानून घेव. देवा आमच्या मोगाड बाबा, प्राचीत काळाचे दणवणींची आमची ही बोली तुका भेटयता, तिचे वरवीं आमची काळजां तुका मानतात असली कर, आनी आमच्यो वायट बंदवण्यो दमावूंक आमकां अदीक सुडसुडीत कर. ह्या मागतांव जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं सर्वेस पोत तुमचे सोबे आसूं. आमची खाडसां उबारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक धन्यवादया. सर्वेस्परा पवित्र बाबा, सर्पदवेदारा आनी सासनांच्या देवा, सरकाड्यान सोरताय आमकां धन्यवासूंक पावो. हो कायदो नितेचो आनी आमच्या फायद्याचो. नव्या मनान आनी नितोड काळजान पासकाचो गोट संतोशान संभरंभूंक तयार जावच्या. तूं आमकां वर्सान वर्सा हो काळ दिताय. तुजी आमच्या बापाची मोगान भक्ती करूंक आनी आमच्या पेल्याचे उगडे उमेदीन चाकरी करूंक तूं आमचे भितर नवें मन रुचताय. जेजूच्या जिविताची वर्ती घडयता आमी समरंभता. ताचे वरवीं आमकां नवें जिवीत मेळ्ळां, ताचेच वरवीं आमचे भितर तुज्या पुताचो रुपकार तूं अदीक अदीक संपूर्ण करीत आसाय. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सर्गीच्या सोल तलबारा सांगाती तुजी स्तुती आमी निरंतरी गायता. जा
वचन पवित्र तन सगळ्या पवित्रपणाचे जर तुझ्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही धडी पवित्र कर म्हण आम्ही मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताचे गोड आनी रगत आपलेच कुशेन कोस मरोज वचूंक वेच्या आदीं ताणें उडो घेतलो तुका दिनवासून तो म्हणलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेस घेयात आनी कायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणचे तेच परी जेवण जातोच ताणें खास घेतली तुका नव्यान दनवासलो त्या आपल्या शिसांक दिले आनी म्हणलें तुमी समेस घेयात आनी आतले पियेत ही म्हज्या रगताची काल्स नव्याने सस्नेह कराराचे रगत पातकाचे भोक्षणे म्हणजा तुमचे पसत आनी समेस्त मनशा पसत ते बरवतले हे म्हज्या उगडासा करात भावडता चुकट परकोटिया तुझ्या कुरसा आणि पुनर्जीवन पडावरवे तुवें आमकां सडयली सोम्या संवसाराच्या सडवणदारा आमची सडवण कर बाबा जेजूच्या मन्नाचा आणि पुनर्जीवनपणाचा आम्ही भक्तीपणे उगडास करता आणि यो जिविताचो उंडो आणि सडवणीची काल तुका समर्पिता तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आम तुका दिनवासता आनी जेजूची गूड आनी रगत शेवतेले आमा समेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कोर म्हण आमी नम्रतायेन मागता सर्वेश्वरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो ग्रास कर फ्रांसीस आमच्या भाग्यान बाबा फिलीप नेरी आमच्या गोडी बाबा आनी सगले यात्निकी वर्गां बरोबर तिका प्रतिमोगान वाडय पुनर्जिवनपणाचो बरबसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणांची काकूत कर तांकां तुज्या इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजडीत मुखामोड पड्यांक फोबो कर आमा समेस्तांची दया कर म्हण आमी मागता आंकवान मरे देवाचे माय सांगाती तिज्या पोती भाग्यन सुजे भाग्यन धर्म दुतान सर्प काडी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी तांच्या सांगाता तुजी महिमा गाबूंक आमकां फोबो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या आपता वरवीं त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजूताय पवित्र आत्म्यांच्या एकपणान सर्पद्वेदार बाबा सर्बंदन आनी वैभव तुका सासनांच्या सासनां आमेन जेजून शिकयल्ले मागणे मनान धरून सुकली बरोबर म्हणया आमच्या बाबा सर्गेच्या तुजे नाव पवित्र तुजे राज आमकां येव तुजे कशी सर्गार जाता तशी संवसारां जा सर्वेश्वरा सर वायटा विघ्नांतली आमकां निवार दया करून ह्या जिवितांत सोस काय आमकां दी सर्गेच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरबशान ओत्रेकता तर आमकां तुजे उदार काकतीन स्वर पातकांतली सुटय आनी स्वर आकांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या पवाडताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमणें तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ जो जियेत आनी राजवट चलयता सस्नाच्या सस्नांक सोम्याची शांती सुद्दां काल तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं एकामेकाक शांती दियात देवाची शिले संसाराचे पाप कटले आमची काकलत कर देवाचे शिले संसाराचे पाप कटले आमची काकलत कर देवाचे शिले संसाराचे पाप कटले आमका शांती दे
हे देवाचे शिडे संसाराचे पाप काडटा ते बऱ्या मनान आनी बरें देसवान आयज आमकां उपास करूंक आपयता ती हे शिडे घेवंक आयल्यांत आनी फुडें सरतात ती आमी सोकली सुपाके म्हज्या भितर म्हाका पावना पूण तुज्या सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली तुजे कोशी म्हजी कोशी तुजी कोशी कोची तुवे खणवाल्या बापा ह्या पवित्र गुटान तुवें आमकां वांटो दिलोय ह्या खडार आमच्या पिडे स्तोत्म्यांक तूं काकलुतीन दिताय त्यो कोच फळायन घेवंक आमची मनां उदीक आयतीं कोर ह्या मागता हांव तुज्या पुता जेजूचे नवी सुरेस्पोत तुमचे सोबे आसूं सुरपदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रात्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं खुशाल मनान आनी बऱ्या इंतेसवान आमचो उपास देवाक मानता तसलो करूंक तुमकां धाडटा Yeah, me.